म्हापशेकारांनी जो म्हाजेर विश्वास दवरला तो विश्वास आमी हे करून जे म्हापशेकारां कडेन आमी पावप आनी जे म्हापशेची उदरगत कशी जातली हेका लागून जे म्हापशेकारांनी म्हाका पयलींच विश्वास दिला तूं फुडें सर म्हणून हांव हेचेर तेचेर टिका करून भितर कांय अर्थ ना पण आमचे एकूच ध्येय म्हापशेची उदरगत आनी म्हापशेकारांच्या घरा पर्यंत आमी पावप आनी जो आमकां कॉल जावं ताका लागून आमी रिक्वेस्ट करप वेवस्थीत गार्बेजची समस्या सॉल्व केल्ली आसा इवन डेली डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करूनय सॉल्व केल्ली आसा त्या पद्दतीन हांव त्याचोय एडवायस घेवन त्याचो सपोर्ट घेवन जी गार्बेजची समस्या आहा पळय म्हापशांत ती पयली सॉल्व करतलो तशेंच म्हापसा एक कंजेस्टेड सारके सिटी जाल्ली आसा वेवस्थीत रोड बी ते आमचे पयलींचेच आहा पण जो आमचो एक मास्टर प्लॅन जाता तेतून आमचो टुरिजम रेजिडेन्सी टू हायवे जो एक बायपास आहा त्या रोडाची हांव पयली बेगीन जावपाक खटपट करतलो काँग्रेसीक गेले जाल्यार इतर पक्षांसूनय निवडून येयलो म्हणून तशें कांय ना MLA हो MLA रायट आसता आनी जी डावन टावन स्कीम ती म्हापशेकारांची स्कीम म्हापशांत जे कितें एम्युनिटीज जाय आमकां त्यो सगल्यो त्या हेतून आसा जे आमी म्हणटात ते म्हापशाचें एक प्लॅन डेव्हलपमेंट जावचें अशें प्लॅन डेव्हलपमेंट केलें जाल्यार एक बऱ्या पैकी आमची मॉडर्न सिटी जातली जेणे करून आमचें टुरिजम आहा ते हांगा वाडटले जे टुरिजम वाडलें जाल्यार आमचे म्हापशेचे यूथ आहा ते बिजनसांक वचूंक शकता बाकी तांकां प्रायवेट सेक्टरांनी सर्विसीस एवेलेबल जावंक शकता हे अशे सगळे इश्यू तेतून आहा आनी खंयचे हे गव्हर्मेंट आसलें जावं हे जी उदरगत आहा ती उदरगत कोण जे डेव्हलपमेंट कोण स्टॉप कांय करूंक शकना आनी ते फुडें व्हरपाक जे म्हाज्या पर्यंत जे कोणा शेतकारांची जावं परमिशन आसा NOCs त्यो आमी ऑलमोस्ट घेतलेले आहा म्हाका तिकेट नाकारली तेन्ना हांव जनते कडेन गेलो म्हाजे जे म्हापशेकार आहा स्वाभिमानी म्हापशेकार आहा तांकां उलो मारलो आनी तेंच्यांनी एक म्हाका प्रोत्साहन दिलें म्हापशेच्या उदरगतीक लागून तूं हे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाकूच जाय तूं हे इलेक्शन कशें कॉन्टेस्ट कर इंडिपेंडंट कर जावं एक तुका दुसरो पक्ष एक खंयचे तिकेट दिता जाल्यार ते पक्षाचे हेचेर कर आमी सगळे तुज्या फाटसून आहा अशें जेन्ना म्हाका प्रोत्साहन दिलें तेन्ना साहजिकूच म्हाका निवडून हाडटले हे सगळे म्हापशेकार आनी म्हापशेकारांचो जो म्हाजो विश्वास दवरलो तेंच्या हेचेर हांवें जे BJPनूय प्रामाणीकपणान काम केल्लें आनी ते प्रामाणीकपणाच्या कामार कितली हांव 22 वर्सां जाता तेंचे कडेन थंय स्ट्रगल करता इवन जी डेव्हलपमेंटाची कामां फुडें व्हरपाक हांव म्हाज्या पर्यंत घटपट करता जे म्हापशाचे प्लॅन डेव्हलपमेंट जावचें अशें म्हाका जावं पयलींचे आमचे लिडर तांकां दिसतालें पूण तेंचे हांव फाटसून लागतालो पूण तरी आसतना जे डेव्हलपमेंट म्हणटा ते फुडें गेलेच ना कित्याक आमच्या म्हापशा 5-5 खातीं आसलीं पूण आमी फाटीं लागताले तरी आसतना तें जालें ना पूण मदीं अशें दिसक जालें खंयसर तरी म्हाका चिप्पाचो जावं वयर सरतालें काम करूंक दिवप ना अशें कितें तरी जालें आनी फाटीं पडलें आनी तुमी म्हटलें तशें हेतून घाई बी कांय ना तशें कांय ना ते म्हापशेकार सबंद गोंयचे गव्हर्मेंटान डेव्हलपमेंट करूंक जाय आनी सबंद गोंयचे जे नागरीक आहा ते सगळे टॅक्स भरतात तो टॅक्स गोंयच्या तिजोरेन वयता आनी हो तिजोरीन गेले काय बाबा म्हापशा ऑपोजिशन आहा जावं आनी कितें आहा म्हणून म्हापशाचें डेव्हलपमेंट करचें अशें न्हू तशें कांय जायना डेव्हलपमेंट हे सगळेच कडलें जावंक जाय आतां मायकल लोबो हो हेचो संबंद आमचो आदी पासून आसा आनी तो जे पद्दतीन डेव्हलपमेंट करता तेचें मार्गदर्शन आमी घेवपाक जाय आनी वेळोवेळी तो म्हाकाय बी आमचो तो कलंगूट रोड बी आहा ताका लागून बी खटपट करतालो पूण आमचो रोड तो उरलो म्हाज्या परीन हांवें खटपट केल्ली लोकांक रिक्वेस्ट करून माड बी हे केल्ले पूण आमचे जे MLA आहा तेची ड्युटी आसली
बाबा ते काम फटाफट करून घेवपाचें. आतां मायकल लोबोचो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आहा पळय सालिगांव हितून, ते गोवा स्टेट सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटचो तो डायरेक्टर असल्या कारणान संबंध गोंयचो तो म्हणटकीर म्हापशान जे कितें आमचे डिफिकल्टी आहा तो गव्हर्मेंट आसल्या कारणान आमी तेजे कडसून एडवायस घेवन जावं तेजे कडसून सॉल्व करून घेवप. परत आमकां आनी 30 वर्सां परत आमकां फाटीं दवरतले अशें दिसता. आयज म्हापशेकारांनी सगळ्यांनी एक मुठान एका झुटान एकी कडेन रावून ना खंयचो पक्ष चित्ता ना पक्ष विचार खंयचो हात खंयचोच पक्ष ना धरता. आयज म्हापशान सुधीर कांदोळकर हो इलेक्शनाक उबो रावल्लो आहा. ताका मोठ्या प्रमाणेन मोठ्या संख्येन भरघोस मतांनी ताका म्हापशेकारांनी सगळ्यांनी ताका निवडून हाडचो. म्हाजो जो आमच्या म्हापशेकारांचो मॅनिफेस्टो हांवें दिवंक तेच्या बद्दल आमचें वर्कींग चालू आहा आनी येता त्या 4 दिसान तो आमी रिलीज करतले आनी तितून ज्यो म्हापशाच्यो कितें समस्या जे आतां तेणें सांगले गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जावं रवींद्र भवन, जॉगर्स पार्क, पार्किंग आनी युथाक लागून एक व्हडली समस्या. युथाक सद्या कितें जालां म्हापशा शहरांत जे आमचे लोकल हे आहा तांकां युथांक खेळपाक ग्रावंड मेळना. ग्रावंड आहा ते सगळे अपडेट जाल्ले आसा आनी जे हौशीक कोण आतां भुरगे खेळटले जाल्यार तांकां शेजाऱ्या गिरवाडे हांगा थंय वयचें पडटा. पूण जे आमी फुडलें डेवलपमेंट आमचें आसा जे डावन टावन स्कीम बी तेतून हे अशे तरेचे ग्रावंड हो इन्फ्रास्ट्रक्चर भितर येतलो आनी हे येवपाक लागून आतां जे 23 तारखेर आमचें इलेक्शन आहा हे हितून सगळ्या म्हापशेकारांनी जे म्हाका रिस्पॉन्स येता तेचे वरसून दिसून येता सगळे म्हापशेकार येता त्या 23 तारखेर जो काँग्रेस पक्षाची निशाणी आहा हात हातीचो बटन दाबून म्हाका भरघोस मतांनी निवडून हाडटले आनी म्हापशाची जी उदरगत आहा ती आमी नेटान करून घेतले. कनेक्ट जातले म्हापशाच्या आमचो मेन मुद्दो आसतलो आनी मेन आमचो हेतू आहा की डोर टू डोर वचून लोकांचें कितें आसा तें आयकून घेवन आमी हेजे फुडें हो मॅनिफेस्टो आमी म्हाका 2-4 दिसांनी आमी हे करतले. तेच म्हणटा की म्हापशा खूब फाटीं आसा. कॅपिटल ऑफ बार्देश आनी सगळ्यांची नदर ट्युरिजमाच्या हितूनसून आमी म्हापशा पळयता आनी नेबरींग जे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी आहा ते मोस्ट ट्युरिजम बेल्ट आहा आनी म्हापशा चडशे ट्युरिजम येतात. पण आयज पळयता आमी की म्हापशाचो बस स्टँड हो मेन मुद्दो आहा. तो बस स्टँड आमचे आदले आमदार आनी डेप्युटी CM श्री फ्रांसीस डिसोजा हेणी ऑलरेडी फावंडेशन घातलेलें आहा. कितले ती वर्सां जालीं आनी थंय सद्या गार्बेज प्लांट जाल्लो आसा आनी येता ते 2 म्हयन्यान म्हाका दिसता परत पावसूय लागतलो आनी तुमकां खबर आसतलें की आमी पुरू ते व्हडी सुद्दां थंय हे केल्ले म्हणून. पण ही लोकांची दिशाभूल करची न्हू तेणी जे नवें कितें आसा पळय तें दाखोवन दिवचें.